स्वागत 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 तुझा. सगळ्यात म्हणूया जेजू बोल्या गोया. जेजू बोल्या गोया. जेजू स्वादी बोल्या. Dayakanu biravia.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. जेजू ख्रिस्त दई म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आमी देवाच्या आरासाची फर्जा जावन आसाव आनी देवान आमकां एक उपादेश दिला, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आमच्या सालत्या जिवितांत देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करूंक आमी सुकल्या तर सोम्या लागचें बक्षाने मागया. आमचे उणे पोवन वळखून घेवन सांगाता आमी मागया. हांव भातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भयणीनो म्हजो गुन्यांव अवसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदांच संवकार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्वदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळा बाबा, तू मै पासान फावो करताय ते आत्मीक वकात अदीक आमकां लाभच्याक खतखत्या अत्रेकांनी हे पवित्र दिसो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवान आपल्या दुतांक धाडलो आनी ताणें सिंहाची तोंडां बंद केली. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतल्यान पयले वाचा. तेन्ना दारियोस रायान नेमलेले अध्यक्ष आनी राजप्रतिनिधी सांगाता मेळोन दानियेलाच्या घरा भितर सरले आनी दानियल आपल्या देवा मुखार प्रार्थना आनी विनंती करतालो तो तांकां मेळ्ळो. ते रायाशी गेले आनी राजाजने विशीं तांणी रायाक म्हळें, राया, कोणी एक मनीस 30 दीस पर्यंत तुजे लागीं शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय देवा लागीं वा मनशा लागीं प्रार्थना करीत जाल्यार ताका शिवाचे दोलयेंत उडोवंक जाय म्हूण तुवें राजाज्ञेचेर सही घाल्ली न्हय? रायान जाप दिली, रद्द करूंक जायना. त्या मेदियाच्या आनी पार्सियाच्या कायद्या प्रमाणे घेतलेलो निर्णय थीर आसा. तेन्ना तांणी रायाक म्हळें, राया, जुदाच्या निर्वसितां मदलो दानियल तुजी वा तुवें सही गेल्ल्या राजाज्ञेची पर्वा करिना आनी दिसाक 3 फावटी तो प्रार्थना करता. हें आयकून राय भोव कंतिश्ट जालो. दानियेलाक सोडूंक ताणें निश्चय केलो आनी ताका वाटावक एक वाट सोदून काडचे खातीर दीस पडासर ताणें आपली तकली जरयली. पूण ते मनीस सगळे सांगाता मेळोन रायाशी परतून आयले. ताणें म्हळें, मेदियेच्या आनी पार्सियाच्या कायद्या प्रमाणे रायान एक फावटी राजाज्ञा वा आदेश प्रगट करतस तो आनीक बदलूंक जायना म्हूण उगडास धर.
तेन्ना रायान दानियेलाक धरून हाडूंक आनी ताच्या शिवाचे दुलयेंत घालूंक फरमायलें. रायान दानियेलाक म्हळें, तूं विश्वसीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारूं. तेन्ना तांणी एक फातर हाडलो आनी तो दुलयेच्या दारार दवरलो. आनी दानियेला विशीं घेतलेल्या निर्णयांत कसलीच बदलावण जायना जावच्याक रायान फातराचेर आपली आनी आपल्या सरदाराची मोर मारली. उपरांत राय आपल्या रावळेरा गेलो आनी उपास करून ताणें रात सरली. कसलेंच खाण हाडून ताका दिलें ना आनी न्हीद ताका पडली ना. सकाळी फुडें दीस उदेवच्या वेळार राय उठलो आनी तुर्तान शिवाच्या दुलयेक गेलो. दुलीशी पावतस ताणें अकंतान बरोवन बोब मारली, दानियेल, जिव्या देवाच्या सेवका, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय त्या देवाच्यान तुका शिवाच्या घासांतलो निवारूंक जाला. तेन्ना दानियेलान रायाक जाप दिली, राया, लांब आवक तुका. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिवाची तोंडां बंद केली आनी तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना, कित्याक ताच्या दोळ्या मुखार हांव निरपराधी आशिल्लो आनी तुजे मुखारी हांव निर्दोशी. रायाक व्हरतो संतोश जालो आनी दानियेलाक दोलींतलो भायर काडूंक ताणें फरमायलें. दानियेलाक दोलींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच वायट जावंक ना म्हूण सगळ्यांनी पळयलें, कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विश्वास दवरलो. दानियेलाचेर आरोप घाल्ल्याक रायान आपोवंक धाडलें आनी तांकां तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक ते दोलींत घालूंक फरमायलें. ती दोलीच्या थळाक पावचे आदीस शिव तांच्या आंगार पडले आनी तांच्या हाडाचे कुडके केले. उपरांत दारियोस रायान आख्ख्या संवसाराच्या सगळ्या भासाच्या लोकांक आनी राष्ट्रांक अशें बरयलें, परिपूर्ण शांती तुमचे सवय आसूं. ही म्हजी अजना म्हज्या राज्याच्या सगळ्या प्रदेशांत लोकांन दानियेलाच्या देवा मुखार तरतरूंक जाय आनी भियोंक जाय, कित्याक तो जिवन देव, ससनाक तो जियेता. ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता सर्गार आनी पृथ्वेर. तो कुणा आनी अजापां करता, कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला. देवाचें उतर हें. देवाची उदक. ताका महिमा दिया आनी वकणा, ससनाच्या ससनात ताका महिमा दिया आनी वकणा, ससनाच्या ससना. दोवानी खऱ्या तेंब्यानो तुमी सर्वेस्पराक वाकणा, ताका महिमा दिया आनी ताका वाकणा, ससनाच्या ससना. हिवा आनी थंडये तुमी सर्वेस्पराक वाकणा, ताका महिमा दिया आनी वाकणा, ससनाच्या ससना. ताका महिमा दिया आनी वाकणा, ससनाच्या ससना. बर्फानी हिमा तुमी सर्वेस्पराक वाकणा, ताका महिमा दिया आनी वाकणा, ससनाच्या ससना.
दिसानो आनी रातीनो तुम्ही सर्वेस्पराक वाकाणा ताका महिमा दिया आनी वाकाणा ससनाच्या ससना ताका महिमा दिया आनी वाकाणा ससनाच्या ससना उजवाडा आनी काळोका तुम्ही सर्वेस्पराक वाकाणा ताका महिमा दिया आनी वाकाणा ससनाच्या ससना जगलावण्यानो आनी मोडानो तुम्ही सर्वेस्पराक वाकाणा ताका महिमा दिया आनी वाकाणा ससनाच्या ससना ताका महिमा दिया आनी वाकाणा ससनाच्या ससना ताका महिमा दिया आनी वाकाणा ससनाच्या ससना आणि तुमच्या तकल्यो बांधरा कित्याक तुमची सडवो लागी पावल्या हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जेरुसलेमाक सैन्यांनी वेडो घाल्लो तुम्ही देखताना ताचो विबाड लागीं पावला म्हणून जाणा जाया. त्या दाडा जुदयांत आसात ते दोंगराक फोळण दावू, शहरा भितर आसात ते भायर दावू आनी नाडांत आसात ते शहरा भितर रिगाना जावं. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें घडून येवचे खातीर फारीकपण घेवचे दीस ते. हा भिरमोत त्या दिसांनी गरबिनाची आनी पानो दितेल्यांची. गांवांचेर भिरांकूळ कश्ट येतले आनी देवाचो क्रोध ह्या पोरजेचेर देंवतलो. थोडे तलवारीक बली जातले आनी थोडे परकी देशांमध्ये गुलाम जावन शिंपडतले. आनी हेर जातीच्यांकी म्हणून निर्मिल्लो काळ काबा जायसर जेरुसलेम शहर अन्य जातीच्या आपल्या पांयातळा मस्तितले. सुर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्राचेर खुना दिश्टी पडटल्यो. बोंचेर दर्याची आनी उसांबळाराची गाज आयकून लोक भियान कंगल जातलो. अंतराच्यो संख्येचो लगतल्यो जाल्ल्यान संवसार कितें घडूंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदवा मनशापूत वर्त्या पदवेन आनी महिमेन कुपाचेर आयलो दिश्टी पडटलो. ह्यो सर संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबान दवरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय
म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, काल हांव कोट्टींत म्हजें इंटर्नशीप करता आसतना एकलो मानेस आपणाची 15 वर्साची केस जुस्तलो आनी दोनपराचो वेळ एक हियरींग जाल्लें, अकरेचें हियरींग जाल्लें आनी दोनपराचो वेळ एडवोकेटान ताका सांगलें या आमी जेवया म्हणून. तो म्हणलो हांव जेविना. कित्याक म्हणून विचारल्या वेळार हांवें उपास दवरला, 15 वर्सांतल्यान हांव जुस्तें आसा, म्हजो देव म्हाका बिलकूल सांडून घालचो ना. जड्ज कितें सांगता म्हाका कळीत ना, तुमी तुमचे प्रयत्न केला पूण म्हजो देव म्हाका सांडून घालचो ना. त्या बरोबरच्यान तो मनीस 5:30 वरां मसोरी बसलो, हांव ताच्या सांगात आसलो. न्यायाची वाचपा नियाळत आसतना आनी त्या मनशाचे ते उतर आयकत आसतना आविलाचे सांतेराजाची उतरां मोती घेतात म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो. लेट नथिंग डिस्टर्ब यू, लेट नथिंग फ्रायटन यू. ऑल थिंग passes, God never changes. Patience endures everything. One who has God possesses everything. God alone suffices. कितेंच दोशीना जावं, कितेंच बेश्टायना जावं, सर संगत्यो बदलतात, देव बदलचो ना. तो आसा, आसलो आनी आसतलो. आयच्या पयल्या वचपाची 11ची उतरां दीस. ज्या मनशा लागीं कोणा लागीं सोंसणीकाय आसा तो सगळें सोंसतलो आनी कोणें देवाक आपणायला, कोणें देवाक आपणाचें स्वाधीन केलां, देव आपणा सांगात आसा म्हळ्यार धैर्यान जियेता, ताका सर संगती ताचे लागीं आसात. देव मात्र जियेता, देव मात्र आसा. कितेंच दोशीना जावं, कितेंच बेश्टायना जावं. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या दोतोनीच्या क्लासीर आमी शिकली शिकोवन आसा न्ही गी. 11चे 4 संगत्यो खंयच्यो? 11च्यो निमाण्यो 4 संगत्यो. मोर्न, झर्ती, एमकोंड, सर्ग न्ही गे. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी दानियल प्रवादीक त्या शिवाच्या बुयरांत घालचे आमी आयकता. आयच्या दुसऱ्या वांजेलांत, सलुकाच्या वांजेलांत नाश जावच्या विशयान, जेरुजलेम शार आख्खे जावच्या विशयान आमकां मेळटा. निमाण्यो 4 संगती आमी कळीत आसा. हरी एक लागीं मोर्न आसा, हरी एक लागीं झर्ती आसा. कोणाक बरें केलां ताका सर्गींचे राज, कोणाक बरें ह्या संवसारांत देवाच्या उपदेशा प्रमाणे चलना ताका देवाच्या राजाचे नातले दीस मेळटले. ताका सोमी म्हणटात. भियेयात कोण तुमचो आत्मो वाडटा, न्हय तुमचो जीव काडटा. दोंगरा वयल्या प्रसंगांत बोवा परबायन म्हणटा, तुमी भियेचे कोण तुजो आत्मो आनी दोनी कूड त्या ससनाच्या उज्या लासूंक घालता, ताका तुमी भियेया, न्हय तुमचो जीव काडटा. म्हजे मोगाळ भावा भयणीनो, एका मनशाच्या जिविताचे आखेर कदळा. वॉट इज द एंड ऑफ अ पर्सन? आमी मुस्त उलयता एंड ऑफ द वर्ल्ड म्हण आमी उलयता. ह्या दिसांनी आमकां तेन्स आयकोंक मेळटा एंड ऑफ द वर्ल्ड. काळबान पडटली, सुर्यो पडटलो, नेकेत्रां पडटली, भुंयकाम जातली, लारां जातली, पानो आनी गर्भेश्री भोव मारतल्यो, धाड घालतले, सैनीक येतले, हेंच आमी आयकता. तर मनशा जिविताचे आखेर खंय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो? मनशा जिविताचे आखेर एकच, कोणा लागीं देव ना, दॅट इज द एंड ऑफ दॅट मॅन वुमन. कोणा लागीं देव ना तेंच त्या मनशाचे जिविताचे आखेर. देव नासतना तो मनीस कशें जियेतलो? ताका फ्युचर ना, आस जीव ना, कांय ना, ताच्या जिविताक वॅल्यूच ना. म्हज्या मोगाळ भाव भयण, इतली भुंयकामां घडल्यांत, इतले संत्यो घडल्यात, देवान राखल्यात. 2000 वर्सां पयले सोम्य जेजू क्रिस्तान दिले उतर आजुनूय बळवता. तर देव सदांच बळवता, देव सदांच आसा, देव सदांच आसतलो. गॉड नेवर चेंजेस, गॉड एलोन सफायस. आमी पळयलो रूख आतां पळयलो, फाल्यां आसना. आमच्या आबार बांदलें घर आज आसलें, ताच्या पुतान काणांनी नवें घर बांदलां.
काल मेळ्ळी सॅलरी फाल्यां आसना. मनीस बदलतात. 2000 वर्सां पयलीं आसलो मनीस आज ना. सगळें बदलता. पुराय बदलता. देव बदलना. तेंच दानियल प्रवादी आपणाच्या देवाचे बरोबर वचून तो त्या राया मुखार रावता आनी सांगता म्हजो देव म्हाका सांडून घालना. तूं वाघाच्यान तूं घाल, सिंहाच्यान घाल आनी खंयच्यान ती घाल, देव बिलकुल सोडना. कित्याक ताणें पातयल्ले रसनेक न्ही रसनाराक. तो पातयता त्या वाघाचेर न्ही, ह्या सिंहाचेर न्ही, बघा त्या सिंह रसल्या त्या देवाचेर. ताच्या जिविताच्या आखेर कदाळ जाता की म्हळ्यार तो कदाळ त्या सिंहाचेर या रायाचेर पातयता तें ताच्या जिविताच्या आखेर. ताकाच पावलू रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत वापर बयान म्हणटा 8 अध्यायांत, जर सोमी आमच्या बगलेन असल्यार आमच्या विरोध रावतलो कोण. जर सोमी आमच्या बगलेन असल्यार आमच्या विरोध रावतलो कोण. ना मरण, ना जैत, ना तालवार, ह्या संवसार फुडले संवसार खंयचेच रावोंक शकना. कित्याक देवाचो मोग तितलो गुंडाय असो, तितलो वृंदाय असो. कित्याक ताणें आमकां रचला आयच्या पयल्या वचपाच्या अकरेच्या उतरां जिवीत जिवोवच्या खातीर न्ही मरण आपणोवच्या खातीर. ताकाच म्हज्या मोगाळ भाव भयणो, आमच्या जिविताच्या आखेर, ह्या म्हज्या जिविताच्या आखेर कदाळा म्हज्या जिवितांत जेजू क्रिस्त या त्रिएक देव ना. दॅट इज द एंड ऑफ द वर्ल्ड. आमी आयकलां कितले गी भुंय काम जाल्ल्या वेळार कितलीं गी भुरगीं वाचोनात गी. कदळी व्हडलो रूख पडटा आसतना पुराय मेल्यांत एकलो मनीस वाचोना गी. डॉक्टरान आशा सोडले ते पेशंट जिवोनात गी. आज मनशाचे जिवीत आखेर एकच दीस कदाळ त्या मनशा थंय देव ना, तें ताच्या जिविताचें आखेर. हें आमच्या मोतीन आमी दवरूंक जाय. आयच्या वाचपाची अकरेची उतरां भोव आपुरबायेन लोक सांगता, धैर्य घेया, तुमची तकली उबारून दवरा. धैर्य घेया, तुमची तकली उबारून रावा. कोण म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो धैर्य घेता? कोण नितीवंत आसा, कोण सतान जियेता, कोण सोम्याक आरोन जियेता, तो मात्र धैर्यान जियेता आनी आपणाची तकली उबारून धरता. खंयचे प्रवादी आमी कान घेया, खंयचे सांत भक्त आमी कान घेया, ते कोणाक भियेल्ले नात. कित्याक तांणी तांची तकली उखोवन दवरली. तकली उखोवन दवरची म्हळ्यार आमच्या कुडीच्या बोळान न्ही, बगार आमच्या जिविताच्या त्या नर्त्येन आमचे तें जिवीत आसाचे, म्हणजे नितीवंतपणाचे जिवीत. ताकाच अब्राम ह्या मोईजे देवा म्हाका उबे रावन आपणाच्या परजे खातीर तकली उबारून मागले. अब्राम म्हणाले 50 जण असल्यार तांकां राग, 40 जण, 30, 5. कित्याक ताचे लागीं नितीवंतपणाचे जिवीत आसले. मोईजे आपल्या देवाच्या मुखार उबे रावन मागता आपणाच्या परजे लागीं. कशें मागता? कित्याक ताचे ते नितीवंतपण आसलें. ताकाच किर्तनकार म्हणटा, कोण सोम्याच्या दोंगरार सोडूंक शकत, ज्या मनशाचे आत आनी काळीज निर्मळ आसा आनी नितीवंतपण जियेता तस्सो. ताकाच भंय कांप येवन दी, खालें जावं दी आमच्या जिवितांत. जर आमी देवाच्या पक्षान आसा तर देव आमकां राखतलो. आज हांव 30 वर्सांचो. 30 वर्सां पयलीं हांव 1 वर्साचो आसलो. म्हजो बाप्पा 60 वर्सांचो. 60 वर्साचे पयले तो 1 वर्साचो आसलो. आतां तुमी 30, 70 या 50 वर्सांची आसात. तुमी जिवीत जियेलां, तुमकां कळीत आसा हें जिवीत तशेंच आसना. आज काळ्याले केस फाल्यां धवे जाताच. आज गट आली कात फाल्यां ह्या कातयेक मिरयो पडटाच. आज बोळ असल्या कुडीक फाल्यां मॅच दिवन आमी सलाजेस. ह्या कोणेय आमकां आदन सलाजेस. पूण देवाक कोण आपणयता ताका कोणाची पर्वा ना. तो सतान नितीन जियेता. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, कितेंच आमकां बेश्टेना जावं, कितेंच आमकां दोशीना जावं, सर संत्यो बदलतात, देव बदलना. आमकां जिवीत दिवच्याक देव आयला. त्या दानियल प्रवादे भशेन आमचें जिवीत अशें जावं दी.
आमची तकली वयर उबारून सता न्हिदीन आमी जियेवया. हो संसार बदलता, देव बदलना. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदिता देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तनचें बलिदान आपल्या मनाक आनी नैमीक आमच्या नेमक्या पवित्र सभेच्या दवा सर्वेस्पर मारून घेव. देवा आमच्या प्रितीच्या बाबा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे. ताचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळोवंक आमकां तुज्या कृपेचें बोळ दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वैश्यामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदधरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयले. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तर महिमा वखणतात. तांचे संगता आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 देवरांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता तुका जय. उंसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी ससनी कराराचें हें रगत. पदकाचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत हें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gutu porgatuya.
बापा जेजूच्या मरण असो आणि पुन्हा जिवंतपण असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असोन आणि सरोनची खास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आम्हा सुमेजता. पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पीटर पावलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवो सोदरण मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामण पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अवकार मरे देवाचे माये संगाती सांजुजेती सोबती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवाले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडोंगराची अज्ञा मनान धरून ताणे शिकेले आमच्या बापाचे मागणे भक्तीन आमी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संपयो, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेले आम बक्षिता तशेंच आमची पदकां घोस आनी पाताळणे वळून नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचेने बरवशान रेखतले आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक सजवळकी पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगासो आनी एक वरस गुर जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जीवनाक आपोवणे मेळ्ळे. आमी समेस्त सुभागी. सोम्या देवीतर येवचे म्हाका फोना म्हज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जेजू
स्वाती भोळ्या विकार सांगू भोळ्या स्वाद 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 तुझा प्रार्थूया. सर पदवीदार देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरलाय. तुज्या मोगाच्या वेंगेंतली आनी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक केदींच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वस्वर तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालो. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावनसो म्हजो संतोष म्हणटा समी जेजो मनशाचो येस जावनशी येयलो. सतराच्या गरजांनी तो मनशा पावलो. पिडागून करून दैवेक वयज मेळ्ळें हांव ताका पावतलें. नेनेरान शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतांच्या बाळपणांत मनशा तांचे गरजेची गरज पावता. जेजू बाळक म्हणटा कितले सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची सर ते सवा बाळका जेजूच्या पांया तळा आमी समर्पया.
आमी मागया सर्व क्रिस्ती कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबांनी देवाचो मोग समाधान बरेंपण सदांच आसून दी म्हूण आमी मागया. आमी मागया खंयची कुटुंबां आपणाच्या काजार जिवितान कश्टून आसात तसो सक्रामेंताची कृपा तांकां देव फावो करून दी म्हूण मागया. मागया आमी सरी वचना पासत बरें काम फुडार बरें शिकप बरें सांगातपण जिवितांत कितेंय आपणाक आशय नासतना देव तांच्या मोती कुडीक तांचे इरादे मानून घेवन येवन आमी मागया. आमी मागया सर्व भुरग्यां पासत तांकां जाय आसची कृपा पवित्र आत्म्याची देण्यान गिन्यान शिकोवंक जाय आसची बरी मोत बरी क्रिस्तांव मावल्या कुटुंबांत फावो जावन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत शेजारा वाड्यांत अशें आमच्या मालगाड्यां पासत विविध पिरेन वळवळच्या आमच्या भावंडां पासत आमी मागया. देव तांच्या एकसूरपणांत तांच्या पिरे शिडेन तांकां आदार दिवन दी. आमची ते सवा सांगात घालून आमी मागया. हे भाग्यवंत जेसू बाळका तुजी सर पदवी हाज्या भितर उगड्यापी केली आसता आनी तुजो हात बेसोन दिवकलो आसा तुका बरें उलय मारतले आसक्तान जायनाय आनी तुज्या बेसांवांनी बर आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां ये तुजी खुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या खुशीचो जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो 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 आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांगाल आनी आमचे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांगाल आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांगाल आनी आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे या जबाच्या जेजू बाळका आमच्या बेसा काळजाचे तुजी काको तुजी दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सत पडोन आमी मागता. तुजे इतल्या बिरमतीन बरयले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकासून दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवन दी. खाड आमचे वयले कस आनी रासपण तुजी कुमोक आनी बुजोवन आमकां दाय. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वता आमेन. बाळका जेजूनु आमच्या जिवितान केल्ले सर उपकार नियाळ सांगाता आमी मागया. हे बहुदार बाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता तुवें आमकां दाय केल्या त्या उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटून आमी आयल्या तुजे काकुलती आमी वर्णितल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी बाती तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजोबाच्या इमाची मरिफा तुजी भक्त सगळ्यांनी विसरून दी. सलोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजी कळनातली दैवीक मजा जुळोवन दी. सस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. आमची तकली बगोवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावा आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावा आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावा आनी तुमकां वाट व्हरूं.
तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या सगळें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. आमचे गोविसा तू आमचे गोविसालो आमकां वयर उबारो तो पातळाक देवलो पातळाक सुटोच्या बलेची शेळी जालो देखून तुवांतो दे धीर मनीस जावन आयलो जेजू बाळका माये माता तुझ्या सोयबार बदल आमकां जेजू बाळका गाये माता तुझ्या सोयबार बदल आमकां. मुखार पुत्रा सवे मुखार मरियाची वाणी आमच्या देवा आमच्या अंतस्मात बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्रात्म्या नावे आमेन.